येता मोजो जेजू येता आयच्या बलिदाना जेजू येता मोजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुता होसाना Bawa boini kai mello Jesu mozo bai moriso Na bawa boini kai mello Jesu mozo bai moriso Racha bar shacharudanam to mello Bukelya maundan toi to diso So tu nasta, ashi nasta, palok Jesu pakamelo, lana pawa boini kai melo, Jesu mozo, bai moriso. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो एक कुटाम जावन आमच्या ह्या मेजा भोंवती जमले आसता. आयच्या दिसा पवित्र सभा तशेंच आयचे देवाचें उतर आमकां विशेष तरान आपोवणें दिता. आमी देवाची भुरगीं जावन एक भाग्यवंत कुटुंबा बरी जियोवच्याक कुटुंबांत सांदे आसल्यार पावना. थंयसर मोग आसूंक जाय, थंयसर सोंसणीकाय आसूंक जाय, थंयसर भोगसाणें आसूंक जाय. पवित्र कुटुंब जेजू मोरी आनी जुजेचें आमकां एक नमुनो जावन आसा. जर तर आमच्या कुटुंबा जिणयेंत आमी कसल्याय संगतींनी चुकोवन पडल्या जावंक पुरो आमचो संबंध देवा थंय सारको दवरिनासतना, देवाक आमच्या कुटुंबांत सारको जागो दिनासतना आनी आमच्याच कुटुंबांतल्या एकामेकाचो सारक्या तरान मोग करनासतना जर तर आमी चुकोवन पडल्या तर देवा कडचें आनी एकामेका लागचें बोगसाण आमी मागया. ह्या पवित्र रितींत वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवंक आसात. आमचे दोळे आमी थांपया काळजाच्या गुंडायेंत थावन आमच्या काळजाची मोतीची आमच्या कुडीची परिक्षा चिंतना आमी करया. जर तर थंयसर कितेंच देवा ताच्या उपदेशा विरोध ताच्या खुशेक आड गेला जाल्यार देवा कडचें आमच्या पेल्याक आमच्या कुटुंबांतल्या खंयच्याय एका सांद्याक आमी दुखयलां जाल्यार तांचे कडचें काळजाच्या गुंडायेंत थावन दूख धरया.
संगदा म्हणया हांव पत्की सर पददार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या सगळ्या संपाद मेरेन सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती आत्मन प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकूळट सोम्या काकूळट प्रिसा काकूळट प्रिसा काकूळट सोम्या काकूळट सोम्या काकूळट महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोय पदवीदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वागता सोमियांची सुप्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे श्री तू संसाराचे पाप काढता आमचे काकूळट तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मारून घे त्यात पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया देवा सर्गींच्या बापा आईच्या दिसा पवित्र कुटुंबाचे जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार घालून बापय बुऱ्यामध्ये मोग आणि मान कितलो पवित्र आणि कुटुंबाचे जिवीत कितले मोलादीक ते तूं आमकां शिकयताय तर आमच्या कुटुंबांनी सगळ्यांनी एकामेकाचो हुस्को धरून आपल्या भुरग्यांक तुजी भुरगीं कशीं वाडोवंक आवय बापायक उसवड आनी बळ दी आनी भुरग्यांक आपल्या वडिलांक खालती रावूंक आनी तांकां मनान लेखूंक मोन दी हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या आयकपणांत जियेता आनी रासवड सरयता ससनाच्या ससनार आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतले वचप भुरग्यांनी आपल्या बापयक मान दिवंक जाय म्हूण सर्वेस्परान आदेश दिला.
आनी पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायला. जो आपल्या बापयक मान दिता तो आपल्या पातकाचे पारीपण दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा परी. जो आपल्या बापयक मान दिता ताका ताच्या काशा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ते आयकतलो. जो आपल्या बापयक मान दिता ताका लांब आऊक मेळटले. जो सर्वेस्पोराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष भरीत करता. म्हज्या पुता, तुज्या बापयचे उतार प्रायेर ताचो सांबाळ कर. तो वाचता पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचे गिन्यान अस्कत जायत जाल्यारी तूं ताका सोंसणीकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपारवा करिनाका. कित्याक बापयक दाखयलो मैपास केदींच विसरून वेसो ना. बगार तुज्या पातकाचे पारीपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. देवाचे उतार हे. देवाचे बुडपकार. सूर्याक बी येता आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. सूर्याक बी येता आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. सूर्याक बी येता आनी ताचे वाटेन चलता ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टाचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस्तानी तुजे सगळे नंदन जातेले. सूर्याक बी येता आनी ताचे वाटेन चलता ती सांपावलून कोलस्तेकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावां भयणीनो, देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळेचे, दयाळायेचे, दीनपणाचे, मोवाळेचे आनी सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुसरोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोगसिया. तुमी दितात तें बोगसाणे सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोगसाण्या बरी जावं. पूण ह्या चडशे गुणाप्रास चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटयता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरें जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर. तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्गां दिया. उतराण जावं, करणेन जावं, जे कितें तुमी करतात ते सकट सुम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिफात देवा बाप्पाक अर्गां दिया. पतीनो, पत्नीनो, तुमच्या पतींक तुमी काळजाया. सोम्यातय तुमकां तें सहज उरलें. पतीनो, तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन चलय नाकात. भुरग्यानो, सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजाया. हें सोम्याक खरेंच मानता. बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच चिडय नाकात आनी ती भिजूट जावंक कारण जाय नाकात. देवाचें उतर हें. देवाचे बुडपकार. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय जय.
आदी मगा परत्यान परत्यान आनी सभार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो, पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयलो. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. ते ज्योतिष गेल्या उपरांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडोवन म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यंत थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. जुजे ताका उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राताराती इजिप्ताक भायर सरून गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें थंय, इजिप्तांत हांव म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. हेरोद मरतच सर्वेस्पराचो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडोवन सांगी लागलो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवय घे आनी इस्रायलाच्या गांवाक पाटी वच, कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदताले ते आतां मरण पावल्यात. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवाक पाटी आयलो. उपरांत ताचो पूत आर्खेलाव दुदयाचो राय जाला म्हूण आयकून थंय वचूंक तो भियेलो. आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ल्या प्रमाणे तो गालिल्या प्रांताक गेलो आनी थंय नजरेत गांवाच्या शारांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात म्हणलें थंय, ताका नाजरेतगार म्हूण आपयतले. देवाचें उतार हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक दीस एक टिचर इस्कॉलांत ल्हान भुरग्यांक एक तिणें होमवर्क दिलें आनी त्या होमवर्कांत एक सवाल विचारलें, तुमकां मोगाची व्यक्ती या मोगाची वस्त कितें म्हण बरया. आनी जशें ल्हान भुरग्यांक आमकां कळीत आसा, एकल्या उपरांत एक जाप दिवनूच वचून आसली. आनी एक भुरगें उठलें आनी म्हणालें, म्हज्या मोगाची व्यक्ती म्हजी मम्मी. आनी टिचरीक भोवच खुशी जाली, कित्याक सबार जाणांनी विंगड विंगड संगती सांगल्ल्यो. टिचरीक खुशी जाली आनी तिणें सांगलें, पळया ह्या भुरग्याक आपणाक मोगाची व्यक्ती आपणाची आवय म्हूण ताणें सांगलां. ती तुमकां एक उदाहरण त्या ल्हान भुरग्याची देख तुमी घेवंक जाय अशें टिचरीन उरल्या भुरग्यांक सांगलें. टिचर आनीकी जवाबय विचारीत मुखार गेली, पूण मोदेंच ह्या भुरग्यान आपलो हात वयर घालो. टिचर म्हाका कितें सांगूंक आसा. बरें, टिचरीन उरल्या भुरग्यांची जाप रावयली आनी विचारलें, तुका कितें सांगूंक आसा. हांवें सूख सांगली, म्हज्या मोगाची व्यक्ती म्हजी आवय न्हय, म्हज्या मोगाची व्यक्ती आमगेर आसचें सुणें डिंकी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ही काणी हांवें सांगली आयच्या संवसारांत आमच्या भुरग्यांक आमी कसलें ट्रेनिंग दिता, ती संवसारां कशीं जिखून धरतात ताचें एक उदाहरण जावन आसा. म्हज्या मोगाची व्यक्ती म्हजो आवय बापूय उरोंक नात. आमचें माजर, आमचें सुणें या आमचें टीव्ही, कंप्युटर या म्हजें मोबायल फोन म्हज्या आवय बापायचे वरवीं चड म्हाका मोगाचें जालां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जियेत हांव. सर्वांक नमुनो जाल्लें तें भुरगें, म्हजी आवय म्हाका भोव गरजेचें म्हण सांगिल्लें भुरगें एका घडये भितर चिंतून सांगूंक शकता, म्हजी आवय न्हय आनी कितें दुसरें. आयच्या दिसा आमी हांगासर भाग्यवंत कुटुंबाच्या विशयांत नियाळ करता. पवित्र सभा आमकां आपोवणें दिता
आमी भाग्यवंत कुटुंबा विशांत नियाळ करूंक मोगाच्यान हो